बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकाच्या इश्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकतावन मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 13 तारीख, प्राचीत काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. आज आमी जोना प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप आयकून नियाळया. आयचें पयलें वाचप अध्याय 3 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. हें वाचप वाचच्या पयलें थोड्यो संगती तुमकां सांगच्यो. तर जोनाचें पुस्तक क्रिस्तपूर्व जेजू येवच्या की सुमार 5व्या शेकट्यांत रचीत जाल्लें, पूण ताचो बरोवपी कोण म्हूण आमी नेणाव. निनिवेचो लोक पत्कांजी येतालो. निनिवे असिरिया राज्याचें राजधानी कॅपिटल जावन आसलें, आनी हो गांव आतांचो इराक. तांणी पत्काक पाठ करून देवाशी परतोवचे खातीर जोनान तांकां सत्राय दिवंक जाय म्हूण आदेश दिवन देवान ताका निनिवेक धाडलो. पूण निनिवेचो लोक इस्रायला कडेन दुस्मानकायेन येतालो. जोना इस्रायल गांवचो, आनी आतां ताणें असिरियाक वचोचें, आनी असिरिया आनी इस्रायल लोकां मदें दुस्मानकाय आसली. त्या देखून असल्या लोकांन सारके वाटेक येवन तारण जोडचें जोनाक पसंद जावंक ना. तांणी जिणी बदलूंची नाका, देव तांकां शिक्षा दिवं दी, ते नास जावन वचून दीत म्हणून जोना चिंता, आनी देवान दिल्लें काम करूंक तो ना खुशी दाखयता. देखून देवाचो आदेश पाळी नासता पळोवन धांवूंक ताणें प्रयत्न केलो, पूण तो सुफळ जावंक ना. देवान वचोंक सांगिल्लें एका वाटेन, पूण तो दुसऱ्याच वाटेन वचून एक तारवार सोडटा. तो निनिवेक गेलो, आनी निनिवेचेर येवची आसा ती ख्यास्त ताणें परगट केली. पयलें देवान सांगलें वच निनिवेक म्हणून. तो निनिवेक वचोना, बागार वेगळेच वाटेन तारू सोडून गेलो. आनी तितलें जाताना दर्यांत वादळ उठलें, आनी तारवार आसल्यांनी हाका काडन दर्यांत उडयलो. आनी तेन्ना एका व्हडल्या मासलेन येवन ताका गिळ्ळो, आनी उपरांत 3 दिसां उपरांत ताका रेंवेर उडयलो. त्या विशयंत जेजू आयच्या वांजेलांत सांगता. आयच्या वांजेलांत ताचो उल्लेख आसा. आतां परत्यान देवाचें उतर जोनाक येता आनी म्हणटा, जोना वच, निनिवेक वच. आतां हांगासर आयचें वाचप सुरू जाता. हांव वाचप वाचतां. सर्वेस्पराचें उतर दुसरे पावटी जोनाक पावलें. उठ आनी निनिवेक त्या व्हड शेराक वच, आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. जोना भायर सरलो, आनी सर्वेस्पराच्या उतराक फाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे एक बोव व्हड शेर. तांतल्यान सोलोन वचोंक 3 दीस लागताले.
जोना शेरांत भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वचून अशें परगट्टूंक लागलो. फकत 40 दीस पुरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणये वस्त्रां पांगुरली. ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली. तो आपल्या सिंहासनांतावन उठलो, आपली वस्त्रां ताणें काडलीं, गोणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोबरांत बसलो. उपरांत ताणें निनिवेंत अशें परगट करूंक लायलें. रायांचें आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचें फर्माण हें: मनशां आनी जानवरां, गोरवां आनी बोकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं. मनशां तशें मनजाती गोणये वस्त्रां पांघरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं. जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडू. कोण जाणा, एखाद्या वेळार देव आपलें मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. तांणी आपले वायट सालीक पाट केली. हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें परगट केल्लें, त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें. ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. भोवन आनी भयणीनो, बारीच अपुरबायेचो बूक जोना प्रवादीचो. खाली 3 चॅप्टर मात्र आसात. आमच्या कोंकणी बायबलांत 3 पेज. तुमी आसतो एक प्राचीत कशें वाचून काडिजे. आनी हांव चिंता बायबलांतले एक कॉमेडी बूक. हातून सांगलेले विशय आयकतना तुमकां हांसूंक आयलो जाल्यार कांय आजाप ना. कॉमेडी सांगता एक बरें लिसांवी आमकां आसा. जायते विशय आसात मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. आयच्या वाचपांतावनूच घेवचे जाल्यार जायते विशय आसात. ताच्या भायर आज आमी वाचलें 3ऱ्या अध्यायांतलें, 1ल्या अध्यायांत, 2ऱ्या अध्यायांत, 4थ्या अध्यायांत जायते लिसांव आसात. पण आयच्या वाचपाच्या पयल्या वळींतच सर्वेस्पराचें उतर 2रे पावटी जोनाक पावलें. पण पयले पावटी जोनाक सांगल्ल्या वेळार जोनान तें आयकूंक ना. तो ताचे एकल्याक ताची वाट धरून गेलो. पूण आमचो देव पाट सोडचो देव न्ही, तो पाट धरचो देव. जे कितें ताणें येवजिल्लें तें पंथाक पावता म्हणसर ताका सुशेग ना. त्या देखून जोनाक परत्यान तो म्हणटा, जोना अळे वच, निनिवेक वच. तो एक विशय. आमचो देव 1 पटी न्ही, 2 पटी न्ही, 3 पटी न्ही, 1000 पवटी जाल्यारय आमकां अवकाश दिता. कुमसाराच्या सक्रामेंतांत हें सत जाता. दुसरो विशय, आपणाचे मिसांव उद्देश जारी जाता म्हणटोरचो सोडना. ते हांगासर आमकां स्पश्ट जाता. पूण हे दोनी विशय कोणशाक दवरून गरजेचे ते आज हांव आनी एक विशय नियाळ करूंक आशेता. कितें तें?
आनी गतकिलो कू निनिवेसो आनी केन्ना जोना तांकां म्हणटा फकत 40 दीस उरल्यात. तांकां कळीत आसतलें नोयेच्या काळार 40 दीस आनी 40 रात पावस वतलो आनी सगळें धुवन गेल्लें. आनी आतां जोना म्हणटा फकत 40 दीस उरल्यात. एकाद्या वेळा तुमी जिणी बदली ना जाल्यार तुमचो नाश जातलो. तेन्ना कितें केलें लोकांनी उपास परगट केलो. ल्हानांनी तशें व्हडांनी रायान सयत गोणी वस्त्रां पांगोरली, गोबरान बसले आनी तांणी यू टर्न घेतलें. आतां लोकांनी यू टर्न घेतलेलें पळोवन देवानी यू टर्न घेतलें. पळय आमच्या देवाची काकुळट पळया. आतां ह्या एका गणितांतावन आमी कितें शिकचें. इंग्लिशांत एक उतर आसा, एक्शन्स स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स म्हूण. उतरांच्या की कोर्न्यो बळवंत म्हूण. ऑडियोच्या की व्हिडिओ चड डिमांड म्हूण. चिंत्या क्रिकेट मॅच चलते आसा वा एक बरी आपुरबायेची मुवी आसा. आतां ती मुवी टीव्हीर येता तशेंच रेडिओर येता म्हूण चिंत्या. तुमचे मुखार रेडिओ आनी व्हिडिओ, रेडिओ आनी टीव्ही दवरली जाल्यार तुमी खंयचें वेंचतल्यात? खंडीत जावन टीव्ही. कित्याक टीव्हीर आमकां पळोवंक जाता तशें आयकूंक जाता, पूण रेडिओर आयकूंक मात्र, पळोवंक जायना. त्या एक्टरांचें एक्सप्रेशन आमकां पळोवंक जायना, पूण तांणी उलयल्लें डायलॉग मात्र. पयलें रेडिओर हांव ल्हान आसतना हांवें पळयलां असलें फिल्मां सयती रेडिओर येतालीं, खाली आयकूंक मात्र. त्या देखून आमचो डिमांड व्हिडिओक सोडून ऑडियोक न्हय. हे सत आयच्या वाचपांत परत्यान एक पोटी स्पश्ट आमकां दिसून येता. निनिवेचो नाश जातलो म्हणून देवान निनिवेगरांक सांगूंक जोनाक धाडलो. आनी जोनाचें उतर आयकल्लेंच रायतावन धरून ल्हानशा भुरग्या म्हणसर तांणी मन बदलूंक आपोवणें दिलें. उपास करूंक, गोणये वस्त्रां न्हेसूंक आनी गोबरान बसूंक. त्या काळार परगट प्राचीत करच्यो रिती ह्यो जावन आसल्यो. खंयचें? उपास करचो, गोणये वस्त्रां न्हेसचें आनी गोबरान बसचें. सिंजीच्या बुधवारा आमी गोबर तकलेन घालता ओनेंगी, पळय हांगा आसा तसो उल्लेख. आनी लोकान यू टर्न घेतलेलें पळोवन आतां देवानी यू टर्न घेतलें. निनिवेचें शेर ताणें नाश करूंक चिंतलें, पूण आतां लोकान बदलल्लें पळोवन ताणें ताचें प्लॅन चेंज केलें. निनिवेचें शेर ताणें नाश करूंक ना. पूण हांगासर कितें आमी शिकूंक आसा की म्हळ्यार निनिवेच्या लोकांनी बेश्टें ओके आमी चूक केली, आमकां बक्षी, वी आर सॉरी म्हणूंक ना. बगार तांची जिणी बदलल्लें तांणी तांच्या कर्ण्यांनी दाखयलें. जे कितें तांणी मोत्तीन चिंतलें आमी चूक केल्या, देवा आमकां बक्षी, तें तांच्या कर्ण्यांनी दाखयलें. कसल्यो कर्ण्यो? उपास केलो, गोणये वस्त्रां न्हेसलीं आनी गोबरान बसलीं. आतां ही एक करणी मोगाळ भोवन न्ही भणिनो कुमसराच्या सक्रामेंता विशीं आमकां शिकयता. तर कुमसराक वचून आयिल्ले पडटा आमी
गोणये वस्तूर न्हेसोन उपास करणं गोबरान बसोजे म्हूण अर्थ गी न्हय. हांगासर कुमसाराचो एक प्रमुख वांटो आसा प्राचित वा इंग्लिशांत पेनेन्स म्हणटात. याजक लागीं आमची पातकां उसारन सांगलेले उपरांत त्या पातकांक प्राचित दिता. ते प्राचित आमी करचें. याजक म्हणटा जावंक पुरो 5 पटी आमचे बापा म्हणू वा बायबलाचो तो वाक्य वास वा हें कर तें कर म्हूण तितल्यारच प्राचित सोंपलो गी ना. भाऊ नी भयणीनो, आमचो कुमसार संपूर्ण जायजे जाल्यार जे कितें आमी कुमसारान सांगलां त्या पातकांचें नीज बोगसाणें आमकां मेळचें जाल्यार आमी प्राचित करूंक आसा. प्राचित कशें करचें? उतरांनी न्ही, करण्यांनी. पळया, चिंत्या, हांवें एकल्याक मारलां आनी हांव वचून फादरा कडेन सांगता, फादर हांवें अशें अशें एकल्याक मारलां, म्हाका बोगशिया, आय एम सॉरी. पाद्रापाक बोगसूंक सुलाब. कित्याक? पाद्रापाक मारलें न्ही. पूण हांवें त्या पातकांचें नीज बोगसाणें जोडिचें जाल्यार जे कोणाक हांवें मारलां पळया ताचे लागीं वचून सूख मागीची. तेन्ना त्या पातकाची संपूर्ण माफी म्हाका मेळटा. चिंत्या, हांवें कोणाचे फारलां म्हळ्यार सोरलां आनी येवन हांव पाद्रा कडेन सांगता, फादर हांवें सोरलां. पाद्रा आपसूल सोंग दिता, कांय 4 नामार मरयगी 5 आमच्या बापागी सांगता, ते हांव येवन करता. तितल्यार म्हजें पातक बोगसलें गी. भाऊ नी भयणीनो, त्या पातकांचें नीज बोगसाणें हांवें जोडिचें जाल्यार जे कितें हांवें हेरांक लुकसाण केलां तें हांवें पाटी दिवचें. थोड्यांचे हांवें पयशे सोरल्यात जावंक पुरो, थोड्यांचें हांवें नांव सोरलां जावं पुरो, नांव सोरलां म्हळ्यार नांव पाड केलां जावं पुरो, थोड्यांचो जीव काडला जावं पुरो म्हज्या करणेन, जावं पुरो म्हज्या उतरांनी. हें सक्कड हांवें पाटी दिवंक आसा मुखार. भाऊ आनी भयणीनो, कोणाचो जीव काडला जाल्यार हांवें जीव वांचोवंक आसा. तेन्ना मात्र म्हजो कुमसार संपूर्ण जाता. आनी नांतर मुखार भाऊ आनी भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकांचें नीज बोगसाणें जोडिनासतना आमी मेल्याव जाल्यार आमकां सर्गाक एंट्री मेळची ना. कित्याक कितेंच वायट वा मेळ्ळें देवा लागीं वचोंक शकना. कित्याक देव संपूर्ण पवित्र, देव संपूर्ण नितळ आनी ताचे थंय कितेंच बस्ट जाल्लें वचोंक जायना. त्या देखून जे कितें हांव करतां ताचें बोगसाणें, ताची माफी हांवें ह्या संवसारांत जोडिचें, हांवें करिचें. नांतर आमचे खातीर फाल्या कुटुंबांत आसल्यानी मागचें पडटलें. त्या देखून न्हय गी आमी पुलगत्रींत आसल्या आत्म्या पासत मागचें. आमी कित्याक सरल्या आमच्या भाऊ भयणी पासत मिसां भेटोवची, त्याग करचो, तांचे नांवान दान दिवचें, बरें करचें. तांणी आदारलेल्या पातकाक माफी मेळोवन दी, ती बेगीनच नितळ जावन दीत आनी जेजूच्या सांगातपणान जियोवन दीत म्हूण. त्या देखून मुखार भाऊ आनी भयणीनो, आमी कोणेय पुलगत्रींत नितळ जावच्याक राखून रावचें नाका. बगार हांगाच आमच्या पातकांची संपूर्ण माफी आमी जोडया. केवल उतरांनी सॉरी म्हळ्यार पावना, आमी करनेन तें दाखोवंक आसा. कोणाचें आमी लुटलां ताका आमी दिवया, कोणाचें आमी फारलां ताका आमी दिवया, कोणा लागीं रागार आमी आसांव तांचे लागीं राजी जावया. आनी हो जावन आसा अवकाश ह्या करेजमांत देवान आमकां दिवचो. करेजमाचो काळ तो राजी संधान करूंक, मोडलेलो संबंद देवा लागीं आनी आमच्या पेल्या लागीं नव्यान
रुता करूंक आनी अशें आमी निजाकी बदलल्याव निजाकी आमच्या जिवितांत बदलावन जाला म्हणून आमच्या उतरांनी करण्यांनी दाखोवन दिवंक जाय. निनिवेच्या लोकांनी तें केलें, देवाक तें मानवलें आनी तेन्ना देवान कितें केलें, ताचें प्लॅन बदलिलें. तांकां नाश करूंक ताणें येवजन केल्लें, पूण आतां देव म्हणटा ना, हांव तांकां नाश करिना, कित्याक ताणें तांची जिणी न्हय मात्र आय एम सॉरी म्हूण सांगून बदलिल्या, बगार आपणाच्या करण्यांनी तें तांकां दाखोवन दिलां. भोवन आनी भयणीनो, जें कितें करिश्मांत आमी करूंक वेता, आमचो कुमसार, आमची जिणी बदलावन आमची राजी संदन केवल उतरांक मात्र सीमीत जायना जावं, तें आमच्या करण्यांनी दाखोवन दिवया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे जानेट सेरा मडेंत्यार, नीता मारिया डिसोजा पेरमन्नूर, लिल्ली डिसोजा मुंबय ही जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्मदिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. त्या सांगता कोसेस सेरा मडेंत्यार देवादीन जाल्लो दीस, सर्वेस्पोर देव तिका सस्नीक विशय फावो करून दी. ह्या सांगता मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी इथिओपियन एअरलायन एक विमान सुमार 150 आनी 7 तांतूं पयण करतले, तें पडोवन सक्कट जण मरण पावले. देवादीन जाल्ल्या ह्या आत्म्यांक सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करून दी, तशेंच तांच्या कुटुंबाक बुजवण दिवं दी म्हणून आमी मागया. ह्या सांगता आज आमचो पाप साहेब पापा फ्रांसीस चुनायत जाल्लो दीस. 2013 इसवेन 2013 ह्या दिसा तो पाप साहेब जावन विंचून आयिल्लो. देवाची आशिर्वादां आमी ताचेर मागया. सांगतच आमची भुरगीं परिक्षा बरयते आसात, परिक्षेक तयारी करनासात, तांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. ह्या सांगता जायत्या आयकोप्यांनी फादर म्हाका डिप्रेशन आसा, भलायकी बरी ना, ऑपरेशन आसा, कामाचे प्रॉब्लेम आसात, विजिटींग विजार हांव गल्फाक गेलां, म्हाका आनीक काम मेळोंक ना, कामाची भद्रती ना, बरी सैरीक सोदून आसा, काम सोदून आसा, अशें जायत्यांनी तांची तेसांवां धाडल्यान. भोवन आनी भयणीनो, आमी हांगासर तें एनावन्स करिना वय, पूण हर एक तेसांव आमी मिसा वेळार आनी आमच्या मागण्या वेळार त्या खातीर आमी मागता. नातर हांगा ऑडियो तेंचो जाता, पूण आमी तशें करिना, पूण आमी त्या तेसांव पसोत आमी मागता आनी प्रत्येक जावन ह्या सक्कड तेसांवाचो आमी उडास काडया. देवाची काकुळट आनी बोगसाणे आमी मागया. मोगळा बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव करून तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक अवकाश दिल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवसता. ह्या करिस्माच्या काळार आमच्या पातकी जिविताक मरोवन नव्या जिविताक उठोवंक आमी निचेव केला. आमचें हें जिणी बदलावन केवल उतरांनी मात्र सीमीत जायनासतना करण्यांनी तें कर्ण दाखोवंक तूं आमकां आदार आनी बेसांव दी. सर, आमची मागणी त्या सवां तूं मानून घे. आमकां बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ. सर, आमची येवजनां तूं पंथाक पावय. आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या प्रायवंतांक तुज्या गोपान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमकां कांय तरी सांगूंक आसा, मागण्याची त्या संवाद धाडूंक आसात, वा तुमची अभिप्राय आमचे लागीं वांटून घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराक तुमी वॉट्सअप करी येता. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.